आयज जावन आसा ऑक्टोबराची 8 तारीख. पूण एक म्हयनो आदीं सप्टेंबराचे 8 तारखेक आमची इग्रोज कोंकणच्या फिरगोजकारांक परती उक्ती केलेली. आनी ह्याच दिनवासलीच्या मनान हांवें हो व्हिडियो केलोलो, पूण घालूंक पावोंक ना. देखून आयज हांव हो सोयीक घेतां. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. अरुंबाक देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रोतली, पूण पृथ्वीक आकार नाशिल्लो. समुद्र काळुकांत बुडलोलो आनी देवाची शक्ती उदका वयर वचताली. देवान म्हणलें, उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. हो उजवाड बरो म्हूण देवान पळयलो आनी ताणें काळोख आनी उजवाड दोशी केले. उजवाडाक दीस म्हूण आनी काळोखाक रात म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी तशेंच सकाळ जाली हो पयलो दीस. इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा, वीच इज द डार्कस्ट आवर ऑफ द नायट. द डार्कस्ट आवर ऑफ द नायट इज द नायट बिफोर द डॉन. वय हो लॉकडावनूय एक काळोख आसलो मनशा कुळाच्या जिवितांत व कोंकणकाराच्या जिवितांत. जशे परी संवसाराचे सुरवातेक आसलो, पूण देवा बापान आयज एके अस्तोरेचे जल्माच्या दिसाक त्याच जेजू वरवीं मिसांतल्यान कोंकणकारांच्या जिवितांत उजवाड हाडलो. आनी हेच खुशालकायेन देवाक दिनवासूं हांव ही सैडमांच्या जल्माच्या दिसाक बरयलेली कविता म्हणटा. आयज दीस तुज्या जल्माचो माये म्हूण आमी एकठांय जाल्या. फुलांची तूं सायबीण म्हूण आमी तुका फुलांनी भरता. देवाची आवय तूं म्हूण आमी तुका मांडून घेता. पवित्र आत्म्याची पोतीन तूं म्हूण आमी तुका नोमान करता. नोमान कुरपेन बोल्लेले म्हूण बापान जोडव्या वरवीं तुका नोमान धाडटा. आपल्या पुताची आवय जावन तो तुका आमंत्रण दिता. खुशालकायेचे बिरांतीन बरोवन तूं देवाक आमेन म्हणटा. त्याच वेळा तूं कुरबीन बरोवन आंकवारा वय जाता. तुज्या काळार आंकवार आवय जावप जावन आसलो व्हडलो शिराप. सोबे माजार फातरांनी लोक मारतालो, केलां देखून पाप. पूण तुका देवान राखली झुजेक करून जेजूचो संवसारी बाप. जेजूक संवसारान हाडून आयज तुवें कोबार केले एवेन आदारलेले पाप. एवेन आदारलेल्या पातकाक लागून मनशा कुळाचेर आयलें मरण. पूण तुज्या पुताच्या मरणान आमकां मेवलें पुनर्जिवनपण. पुनर्जिवनपणाचें जिवीत सारूंक जावन आसा माये आमचें निर्मण. निर्मण, फर्मण, मरण, पुनर्जिवनपण हें एक जिविताचें सोपण. सोपण माये आमचें तुजे बरी देवा बापाशी स्वर्गार आसच्याक. मोग तुज्या पुतान माय शिकयलो एकामेकाचो करच्याक. निर्मी आमकां माये आमी एकामेकाचो मोग कोरच्याक. विनोद कोर बापा लागीं आमी ताचे सारकीं
मोगाळ जावच्याक. मोगाळ बापूय तूं म्हूण सदांच आसले तुजे मोतीन. देव आपूण मनशाचो चाकोर जावन खुर्सार मेलो मनीस आसलो तेन्ना दुखीन. एके आंकवार ओस्तरेक तुज्या पुताची आवय केली एकमतीन. तूंच ती उस्तुरी तुका आमी म्हणटा आमची सायबीण. एकूच सायबीण तूं, पूण तुका जायत्या नांवांनी मारता उलो. निर्भागी भुरग्यांची माय तूं म्हूण आयज आयल्यां घेवन फुलांचो तुरो. सुर्गींच्या राज्याची राणी तूं म्हूण खुशालकायेन स्वर्गार नोमान गायलो. पवित्रितेच्या सांगाताक आमी तुका म्हणटा माये दीस तुज्या जल्माचो. दीस तुज्या जल्माचो माये म्हूण कुडीन ओतम्यान सान खुशाल जाता. तूं पवित्र ओतम्याची जोर, हे जोरींत आमी ओतम्याचें उदक नाता. आमचे ओस्कोत सैमीक जिवीत माये आमी तुका भेटयता. तुज्या जल्माच्या दिसा माये आमी परतून बापाची ओत्मीक जिविताची भुरगीं जाता.